म्हादयचे उदक गुंडावपा खातीर कर्नाटकाच्या भाजपा सरकारान बेकायदेशीरपणान चालू केला कनालाचे बांदकाम। गोंय सरकारान केले मान्य। केंद्र सरकारा आड केस दाखल करपाची भाजपा मंत्र्याची शिटकावणी। गोंयकारांनी पळयले कांकणाच्या आकाराचे सूर्यगिरण। दशकातले निमणे आणि वर्सातले 5वे सूर्यगिरण। वास्को सड्यार फुटली उदका पायपलायन। उदका पायपलायनीत मेस्तुरात जाले कोयराचे उदक। मेळ्या उदकाक लागून खुबळल्यात कस्टम कॉलनीतले लोक। लासलेले अवस्थेत सापडली 25 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याची कूड। हे खुनाचे प्रकरण आशिल्ल्याचो पोलिसांचो दुबाव। तरणाटो राय वाठारांतल्यान बुधवारच्यान आसलेलो बेपत्ता। येवकार, हांव सुशांत गावस। पळोवयात खबरो विस्तारान। निमणे गोयच्या भाजप सरकारान मान्य केले। त्यांच्या कर्नाटकाच्या सरकारान बेकायदेशीरपणान कळसा बांडोळा कनालाचे काम चालूच दवरला आणि 12 जाण धबधब्याचे उदक वळोवपाकय सुरवात केल्या। गरज पडल्यार केंद्रान कर्नाटकाक दिल्ल्या पत्राकय सुप्रीम कोर्टात आव्हान दितले आणि केंद्र सरकारा आड केशय घालतले, अशें उदका स्त्रोत मंत्री फिलिप नेरी रॉड्रिग्स म्हणटा। दुसरे वटेन ही पत्रां म्हटल्यार कोर्टाचो अवमान आसा। त्यांना बेगोबेग एका दिसाचे अधिवेशन आपोवचे, अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीन केल्या। एके वटेन गोंयभर नातालांची परब चालू असताना दुसरे वटेन राजकीय मळार म्हादयचेर धिरयो चालूच आसात। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावडेकरान कर्नाटकाक बरयल्लें दुसरें पत्र गोंयाक बादिकारक ना, अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान म्हणिल्लें। तेका फिलिप नेरी आनी उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकारूय तेंको दितात। केंद्र गोंया वाटेनच आसा असोय दावो करतात, पूण मागीर गरज पडल्यार केंद्रा आड केश घालपाची भास करतात। पळयात हो घुसपा गोंधळ। What has happened? What has happened? It is confusing Goans, no? No, that's why we are clarifying. Goans should not worry as regards to Maday water diversion. We will see that we will not allow diversion. Through court we have to fight. So these letters are not relevant before the court. Let them show to the court and let them have their case. See, I don't know the intent of the central ministry for clarification getting this, but we are sure that we have a strong case before the Supreme Court, and that's why they are struggling just to sort clarifications. This is my submission. See, if center is taking GOA for granted, we will see that to challenge the central government also. Right. See, I agree that there is a effect of their construction which were carried out earlier, for which we have filed a contempt petition. Our team went and inspected the site in our own way. Recently, I can just Friday, and we have bought the report. It's an authenticated report by our own officials, for which I have perused the file. I have sent the file to Advocate General also. How to get this development to the Supreme Court? Disobedience. But water has been diverted. See, it is naturally gone. It is naturally gone. Yeah, because of their construction in such a way, they have constructed that conduit in such a way. How much quantity it has passed? See, that cannot be measured. Yeah. There is no any mechanism to measure. But our point is that to get this to the notice of the Supreme Court, that we have taken a strong note of this. After all this, you are taking up this with Supreme Court now? Definitely, with the facts and figures. We have taken photograph. The water has been diverted. Yes. It is a fact. Without award has been notified. Naturally, water is carrying towards the other basin. From other basin to No, even through that conduit, water diverted naturally. Now, in addition to that, they need to do a lot of dam works, for which they can't go ahead because the matter is before the Supreme Court. They can go to the extent of constructing the conduits, but for proper diversion, they need permissions. Barazan, for the tributaries coming to Barazan Fall, shows that water being diverted naturally, for which we will get to the notice of the Supreme Court, in addition to our earlier facts. जरी सेंट्रल मिनिस्टराचे वेगळे पद्धतीन स्टेटमेंट जरी आयलो असलो जाल्यार तुमी आमकां फुल विश्वास आसा आमच्या सीएमाचेर आनी ते पयलींच क्लियर केल्ले आसा सुरवाती पासून म्हादय विशयी कळसा बंडोरा विशयी उदक
वळोवपाच्या विशयी आमची भुमिका गोंयची ठाम आसतली आनी गोंयांक आमकां खंयच्याय थराचेर वचपाक पडल्यार चलता पूण आमी हांगा कॉम्प्रोमायज केन्ना जावची ना. दुसरे वटेन केंद्राच्या ह्या दुसऱ्या पत्राचेर काँग्रेस आणि राष्ट्रवादी काँग्रेस तुटून पडल्या. ह्या पत्रांचो उरफाटो परिणाम जालो जाल्यार गोंयांत रेव्होल्युशन जातलें अशी शिटकावणी राष्ट्रवादी आमदार चर्चिल आलेमावान दिल्या. विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीन ह्या विशयाचेर एका दिसाचें विधानसभा अधिवेशन आपोवचें ही आपली मागणी परत लावन धरल्या. जाल्यार कर्नाटकाचेर फावोर करपी पत्रां दिवपी केंद्र सरकार फाल्यां सुप्रीम कोर्टात गोंया वटेन रावतलें हेची खात्री कितें अशें काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकार विचारता. जरी म्हजो डिमांड आशिल्लो की प्रायम मिनिस्टराक मेळचें आनी एसेंब्लीचें एक दीस सेशन मागोवचें म्हूण तरी आसतना आमी फाल्यां पॉलिटिक्स केलें हाजेर म्हादयचेर असो इम्प्रेशन गोंयांत वचचें न्ही म्हणून आय जॉयन द ऑल पार्टी डेलिगेशन. आनी थंय एक मुखी मागणी आशिल्ली, विथड्रॉ दीस लेटर. कोणूच एबियन्सां दवरपाचें उलोवं ना. आमी म्हणलें की लेटर विथड्रॉ कर, लेट सुप्रीम कोर्ट डिसायड वॉट एवर हॅज टू बी डन शूड बी डन आफ्टर द सुप्रीम कोर्ट टेक्स ए कॉल. 20 तारखेक ताचो स्टेटमेंट आसा प्रकाश जावडेकराचो दिल्लीक की आमी कर्नाटकाक 20 तारीख पर्यंत कर्नाटकाक गूड न्यूज मेळटली म्हणून. एका वटेन तो असो स्टेटमेंट करता. सो मॅटर सुप्रीम कोर्टा मदीं आसतना ज्या पद्दतीन कर्नाटका लेटरां एक्सचेंज करता सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट तांकां रिप्लायज दिता, ते पळयल्यार म्हज्या मुखार एक प्रश्नचिन्ह आसा, इज दीस बिकमींग एन कंटेम्प्ट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. आनी म्हणून म्हजी परत मागणी आसा, सरकारान ताबडतोब एक दिसाचें अधिवेशन घेवचें, ह्या पॉयंट्सांचेर थ्रेडबॅर डिस्कशन करचें एसेंब्ली भितर, युनॅनिमस रेजोल्युशन घेवचें. जी फॉरेस्ट मिनिस्ट्री आसा, एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट मिनिस्ट्री, ह्या सगळ्या घडणुकेचो आमी तेंचो पयलीं म्हणजे मिनिस्ट्रीचो निशेध करतात. तेजें खंडन करतात की ज्या तरेन तेणी एक न्यूट्रल स्टँड घेवपाक जाय आशिल्लो. जेन्ना मिनिस्ट्री सेंट्रल मिनिस्ट्री आसता तांकां कर्नाटका, गोवा, महाराष्ट्रा सगळ्या एक समान दवरपाची गरज आशिल्ली. पूण ज्या तरेन ही मिनिस्ट्री आउट ऑफ वे वचून कर्नाटकाक पत्र बरयता आनी त्या पत्रांचो भाशा पळयली जाल्यार तो तांकां फेवर करता. फाल्यां सुप्रीम कोर्ट मिनिस्ट्री कडेन क्लॅरिफिकेशन मागतलो, मिनिस्ट्रीचो स्टँड मागतलो. ही मिनिस्ट्री, ज्या मिनिस्ट्रीन ऑलरेडी आपूण बायस म्हणून दाखयला कर्नाटकाच्या सायडीन, ह्या मिनिस्ट्रीक आपली जी क्रेडिबिलिटी आसा ती आयज वगडायल्ली आसा. कारण तेणी ओपनली दाखयल्लें आसा की आमी कर्नाटकाक सपोर्ट करता म्हणून. प्रॉब्लेम उलट जालो जाल्यार एक रेव्होल्युशन गोंयांत जातलें की कर्नाटकान उदक वचचें, कर्नाटकान उदक वचचें आमी मानून तयार ना. ही तेगेली जबरदस्ती लॉ नासतना लॉ म्हणटा तो भायर उडोवन तो आपल्यागेली दादागिरी करून हें ऑर्डर दिता. सो तेजेर गेलो निशेव. चीफ मिनिस्टर स्टेटी लेवलाचेर कामी पडना. आतां सेंट्रलाचेर कितें कामी पडलें जाल्यार त्या चीफ मिनिस्टरांनी सेंट्रलाक चिंतपाचें. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेंकार आनी पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. गोंयकारांक बिरेस्तारा सूर्य गिराण पळोवपाची संद मेळ्ळी. सूर्य आणि पृथ्वीच्या मदीं चंद्र आयिल्ल्यान सूर्य कांकणावरी दिसतालो. 8 सुमार गिराण सुरू जाल्ले ते सकाळी 10:30 जायसर दिसताले. देखून सकाळी 11 जाय मेरेन वातावरणात दमट आसली. हे गिराण पळोवपाक पणजेच्या जुंता हाऊसाच्या टेरेसाचेर सुमार 250 लोक जमलेले. दशकातले हे निमणे आणि ह्या वर्सातले 5वे सूर्यगिराण. The actual eclipse is an annular solar eclipse where we see the ring of fire, which could be seen only in parts of Karnataka, Kerala and Andhra Pradesh, where our team went and we showed the people over here live. There were 250 people who were present over here. We showed the eclipse live for them. The eclipse in Goa started at 8:04 in the morning and the maximum which could be seen was at 9:23. दक्षिण गोंयच्या लोकांकूय हे गिराण पळोवपाची संद मेळ्ळी. गिराण पळोवपा खातीर मराठी विज्ञान परिशदेन लोकां खातीर खास तरतूद केल्ली. चंद्र सूर्याचे तुळेन आकारान ल्हान आशिल्ल्यान सूर्य कांकणावरी दिसतालो. The maximum of annular eclipse from Goa was visible at 9:24, wherein 88% of the sun was covered by moon. मडगावच्यान खबराकार संदीप तुयेकार आणि पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो.
नळांतल्यान म्हेळे उदक येवप हे आता सदाचेच जाला। वास्को सड्यावयल्या मिनी सोनसडो जावन राविल्ल्या कोयर प्रक्रिया प्रकल्पातली घाण उदकांत वचून मेळटा आणि हेच उदक वास्कोतल्या सड्यावयल्या कस्टम कॉलनीतल्या लोकांच्या नळांक येता। कोयर प्रक्रिया प्रकल्पात जेसीबी लावन काम चालू असताना कोयरा पोंच्यान गेल्ली पायपलायन फुटली। हे पायपलायनींतल्यान म्हेळे उदक येता। फाटल्या 3 दिसा सावन कस्टम कॉलनीतल्या लोकांच्या नळांक म्हेळे उदक येता। 3 दीस पाशेस काढून रावलेल्या कॉलनीतल्या लोकांनी चौथ्या दिसा सड्यावयल्या कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाच्या भायर आंदोलन करपाक सुरवात केली। पिवपाच्या उदकात कोयर मेस्तुरात जाता ते पळोवन थळव्या लोकांक धपकोच बसलो। कोयरांतले बॅक्टेरिया उदक सांठोवन दवरिल्ले टाकयेत मिक्स जाल्ले आसूं येता असो भंय कस्टम अधिकाऱ्यान उक्तायला। ही उदका पायपलायन जाता तितल्या बेगीन दुरुस्त करची अशी मागणी तांणी केल्या। और ये पाइपलाइन जो है यहाँ गार्बेज एरिया जो है इसके नीचे से गया हुआ है और ये 4th या 5th टाइम होगा विद इन 2 years। ये बार बार जेसीबी यूज़ करते हैं, ये फोड़ देते हैं। और ये देखिए आप इधर देखिए, इधर थोड़ा हम जो है बहुत ही दूषित पानी पीने के लिए मजबूर हैं। ये 3-4 दिन से आ रहा है। इवन इनके जो यहाँ पे डिप्यूट रहते हैं लोग, ये ना हमें बताते हैं ना PWD को बताते हैं। तरह से इसमें कम से कम 300 लोग जो है स्टे करते हैं इस कॉलोनी में, 300 लोग होंगे। और पिछली बार ये फटा था, सेम कंडीशन। बाद में PWD ने बनाया, बट हमारे लिए अभी हम लोग जो है पैसे इकट्ठा कर करके 35,000 उसको पंप करके और फिर सफाई करके हमने लिया था। अभी फिर तोड़ दिया। कुछ परमानेंट सोल्यूशन इसका निकालना चाहिए ना। 4th-5th टाइम हो गया। इवन इनके सुपीरियर्स को भी पता है, PWD को, यहाँ PVC पाइप है अंदर। एटलीस्ट उसको जो है कहीं या तो यहाँ पे डाल के परमानेंट कुछ कंक्रीट का बना दें, उसके अंदर से पाइप डाल दें, या फिर कास्ट आयरन का पाइप डालें, उसके ऊपर कुछ बढ़िया कंक्रीट का वो कर दें, सो दैट जेसीबी वगैरह चढ़े तो वो उस पर असर ना करे। ये बार बार की समस्या है। ये पिछले महीने भी हुई थी, जो 35,000 रुपये खर्च हुए थे। ये बार बार ये, और ये लोग इन्फॉर्म भी नहीं करते। कहीं ये पानी पीने के लिए हम लोग मजबूर हैं, ये भी सही नहीं है ना। तो ये मांग है कि एक तो पाइप इधर से उधर किया जाए, और जहाँ पे पाइप है एक चिन्हित किया जाए कि यहाँ पे पाइप है, ताकि वहाँ पे जेसीबी ना चले और आने दिक्कत ना हो। फिर आम्ही आमच्या लेवलाक त्या सगळ्या ऑथॉरिटींक म्युन्सिपालिटीच्या ऑथॉरिटींक आनी कालच्यान हांव फोन करीत काल बसून सांगलें, PWDच्या जेई बसून सांगलें हांवें, हांगा पायप फुटलेलो आसा आनी पायप फुटलेलो आसा। आमच्या टाकयेक आतां 3 दीस जाले लगातार आमकां वास येता आनी ती आमी पिता आनी हे भुरगे सगळे आमचे कॉलनी रेजिडेंट आसा, सगळ्यांनी पिलां उदक तें। कोणाक कितें जायत आनी इतलें हजार्डस हांगा वेस्ट आसा तें मातशें अदर सायड ऑफ द कंपाऊंड हे तेंच्यांनी शिफ्ट करून दिवचें, हे लास्ट टायम बसून सांगलेलें तांकां, पूण तें अजून पर्यंत कांय जावना। आतां डॅमेज जाल्या उपरांत हे हांगा जे कोण इंचार्ज आसा ते आमकां कांय इन्फॉर्म करनात आनी 4-5 दिसां उपरांत चड प्रॉब्लम जाता, आमकां वास चड येवपाक लागता। तेन्ना आमी लायन रातचे 3 आनी 4 येवन चॅक करतात, तेन्ना आमकां कळटा की खंय तरी बाबा पायप डॅमेज आसा। तेजे उपरांत आमचें फुडलें काम चालू जाता। PWDच्या प्लंबराक आपय हें कर तें कर आनी तेजे उपरांत हें काम जाता। जाल्यार म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा, हे जे गार्बेज जी आसा थंय जो कोण इंचार्ज आसा जावं जे डिपार्टमेंट आसा तांच्यांनी आमची जी पायपलायन आसा त्या पायपलायनीचेर कॉन्क्रीट जावं कितें तरी करून परमनंट सोल्युशन करून आमकां दिवचें, जाल्यार आमकां CPWDकूय प्रॉब्लम ना, आमचे जे कस्टमाचे एलओटी आसा तांकां। वास्को सड्यावयल्यान आमचो खबराकार हिरू महाले। सांताक्रूज बांबोळी महामार्गाचेर नियाज हॉटेला सामकार उदका पायपलायन फुटल्या। हे फुटिल्ले पायपलायनींतल्यान कितलेशेच लिटर उदक व्हांवन फुकट गेला। महामार्गाचे काम करपी कामगारांनी ही पायपलायन फोडिल्ल्याचे थळावे सांगतात। ह्या कामाचेर भौशीक बांदकाम खात्याचे लक्ष नासल्यानूच उदका पायपलायनी परतून फुटतात अशें तेंचें म्हणणें। हे सुवातेर पायपलायन फुटपाची ही 4थी खेप आशिल्ल्याचे थळावो नागरीक आर्थूर डिसोजान सांगलें। फुटिल्ले उदका पायपलायनीक रबर गुठलोवन दवरल्यान उदका पायपलायन फुटल्या हें कळपाक जायना म्हणून तेच्या वयर सिमिटाची पोती दवरल्या। रस्त्यार मारलेल्या चरात उदक भरलां, तरीकूय तेंच्यांनी काम बंद करूंक ना, तेचें काम चालूच आसा। आता तुम्ही पळोवंक वयशा MVR हे रस्त्याचे पळय एक्सपान्शन वर्क पळय चालू आसा, तांणी हे पायप हे जाग्यार हे फूल जाग्यार खूब पायप क्रिस क्रॉस जाले। सो दिस इज आतां तांणी 5 पाटी ह्यो पायपलायन फोडल्या, 4 पाटी पायपलायन फोडल्या। पळय आतां पळोवंक वयशी जाल्यार थिंगासर हेणी MVRच्या लोकांनी ते पायप फोडलां आनी ते लिपोवपाक तांणी ताजेर रबर बुर्राश बांदल्या आनी ताजेर वयल्यान कॉन्क्रीट घालला, म्हणजे कोणाक दिसचें न्हू। आनी मागीर हे फुडें मागीर आमचें काम जालें आनी मागीर लिपलें काम, काबार, स्टोरी ओवर।
हे काम actually should be supervised with the JE, the AE or E, whoever it is, had the PWD पळय कोण कामाक आसता पळय ताणें इवन ताका सुपरवायज करपाक जाय आनी सांगपाक जाय ते MVR लोकांक बाबा हे आमचे लायन आसा, ही आमची वाल्व आसा. आतां ही पायपलायन आतां फोडल्या ती लिकेज बंद करतलो जाल्यार तांकां आतां थिंगासर थिंगा पयशे जाल्यार थिंगा सोदता ते वाल्व सोदता त्या म्हणसर हिंगासर लायन कंटिन्युअस लिकेज आहा, लोकांक त्रास. हे लायन बंद करिना, लायन शिफ्ट करिना जाल्यार आमी सगळे लोकांक घेवन PWDच्या ऑफिसान उबे रावपाचे. कित्याक ओन्ली वेन यू रिवोल्ट देर इज सम एक्शन. कितलेशेच फावटी सांगून लेगीत भौशीक बांदकाम खात्यार हेचेर आडनदर केल्या आनी लोक आमकां प्रश्न विचारतात. आमी तांकां कितें म्हणून सांगतले. आतां लोकांक घेवनूच भौशीक बांदकाम खात्यांत वचचें पडटलें. मागीरूच अधिकाऱ्यांक जाग घेतली अशें थळावो सरपंच प्रसाद नायकान सांगलें. आमच्या नांव आतां म्हणटा उदक ना आतां कितें करतले सांग. आतां हांगा येवन पळय पळोवन आतां तांकां सांगलां बंद कर. पयलीं म्हणल्यार हें काम उसय आनी रिपेर करून दी म्हणून. लोकांक उदकाची गरज आहा. फाटल्या दिसांनी चवथी कडेन ते फुडें हें करून दवरलेलें तेंच्यांनी. तेन्नाय मागीर रस्तो आमी सांगलें बंद करताले तुमचें काम बंद दवर आनी पयलीं ती पायपलायन तेन्ना ती पायपलायन ती घातल्या तेंच्यांनी. पूण हांकां आतां अशें रस्त्यार येवन सांगपाक जाय, तेंच्यांनी चिंतून करपाक जाय न्हू. आतां हें जायना जाल्यार मागीर हांव सगळ्या लोकांकूच घेवन वयचो पडना. लोक येता आमकां सांगता आमी कितें करतले सांग. लोकांकूच घेवन वयता PWDच्या ऑफिसान नाल्यार बाबा पळय म्हणून. सांताक्रूजच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. रायचो एक 25 वर्सां पिरायेचो भुरगो कूड लाशिल्ले अवस्थेत देवपास लोटले सापडला. सिटो मार्कूस त्याचे नाव. 25 डिसेंबराच्यान तो बेपत्ता आसलो. ताचो खून जाल्ल्याचो दुबाव पुलिसांनी उक्तायला. सद्याक तरी मर्डर हो सुसायड तें कांय खबर ना. पूण आमी पुलिसांक एकूच रिक्वेस्ट करता आमी जातले बेगीन आनी बरे भशेन तीन इन्वेस्टिगेट करचें. मर्डर तर जालें जाल्यार थंय सायडींच्यान पेट्रोला बॉटली नाजाल्यार कितेंय तरी आसूंक जाय. पूण क्लू तर सद्याक कांयच मेळोना. पूण आमच्या पुलिसांक एकूच रिक्वेस्ट आहा जातले ते फास्ट आनी इन्वेस्टिगेट करचें. केन्नाच्यान ना आसलो आयज पेपरार आमी मिसींग रिपोर्टूय ताचो वाचला आनीक पुलीस स्टेशनार ताणें मिसींगूय कंप्लेन केल्ली आहा तेजी फॅमिलीन. परतून घेवया एक व्यावसायिक विसव. MPT क्रूज टर्मिनलाचेर गोवा मायल्साचे टॅक्सीवाले आनी मुरगांव पोर्ट ट्रस्ट टॅक्सी युनियना मदीं कोफुसांव सुरू जाला. गोवा मायल्स टॅक्सीवाल्यांनी क्रूज टर्मिनला कडल्यान 3 किलोमीटर पयस रावचे अशें मुरगांव टुरिस्ट टॅक्सी युनियनाचें म्हणणें. जाल्यार मुरगांव पोर्ट ट्रस्ट टुरिस्ट टॅक्सी युनियनाचो कावंटर कायदेशीर आसा हय असो गोवा मायल्सवाल्यांनी तांकां प्रस्न विचारला. आपूण थळावे टॅक्सीवाले आशिल्ल्याचें मुरगांव पोर्ट टुरिस्ट टॅक्सी युनियनाचें म्हणणें. गोवा मायल्स टॅक्सीवाल्यांक क्रूज टर्मिनला वेल्यान भाडी मारपाक दिली जाल्यार आपलो धंदो जावचो ना अशें मुरगांव पोर्ट टुरिस्ट टॅक्सीवाले रजाव दितात. काल तो सर्वेश होबळे म्हणून म्हाका तेणी म्हाका जवळ जवळ 10 फावटी तरी फोन करून म्हाका तेणी हें करून घातला. म्हटल्यार चाळोवन घातला आनी कितें रेकॉर्डिंग केलां तें म्हाकाय काय खबर ना तेणी कितें म्हणून रेकॉर्डिंग केलां. तेचेर हांव आतां कंप्लेन फायर करता. गोवा मायल्साचो दुसरो गोवा मायल्स घेवन थंय आपूण रावता गाडी गोवा मायल्साच्या घेवन. ते एक्चुली गोवा मायल्सान थंय रावप न्हू. कित्याक गोवा मायल्सानूच थंय भाडी मारपाची. आमी लोक आमकां तें कांय मेळना न्हू. आमी कितें करपाचें कशें पोट भरपाचें आं म्हणून तांकां सांगलें तुमी 3 किलोमिटरच्या भायर रावपाचें म्हणून. जाल्यार दुसरे वटेन क्रूज टर्मिनला पासून 3 किलोमिटर पयस रावपाक सांगपा फाटल्यान कसलो वेव्हार आसा अशें गोवा मायल्स ऑपरेटर्स विचारतात. हांव सांगूंक इच्छिता कितें ह्यो जो संजय कानोजी लास्ट टायम म्हाजी 2 फावटी गाडी गोवा मायल्साच्या बुकींग अंडर जेन्ना सकयल क्रूज टर्मिनला कडेन बुकींग घेवपाक येयलो तेन्ना तेणी कितें सांगलें तूं हांगासून गॅस्टाक रिसीव करपाक शकना. यू हॅव टू गो अवे 3 किलोमिटर्स. आतां म्हाका तुमकां विचारपाक इच्छिता आतां गॅस्ट ह्यो 3 किलोमिटर चलोन सडा एरियान येवपाक जाता काय विथ बॅगेज. इट इज पॉसिबल. आनी हे तुमी खंयच्या कायद्यान तांकां इनजस्टीस करता. गॅस्टाक इनकन्विनियन्स जावपाक अशें कितें तुमी हें करता त्रास करता. म्हाका सांग हांवें गोवा मायल्सा अंडर गाडी रजिस्टर केली बुकींग येयली जाल्यार हांवें ती रिसीव करपाची काय ना. इनकेस करपाची ना जाल्यार म्हाका विचारपाक सोदता हांव सीएमाक जे गोवा मायल्स फ्युचर ऑफ गोवा म्हणटा ते कितें तुमी तेचेर कितें तरी एक्शन घेवन हिंगा चालू करतले काय ना. हांवें जेन्ना लास्ट टायम तांकां विचारलेलें की हेंचे कडेन कितें वॅलीड डॉक्युमेंट्स आसा वेदर इट इज विथ MPT तेंच्यांनी कितें MPT अंडर आसा जाल्यार तेजें कितें टेंडरींग जालां बिकॉज इट इज अ कॉर्पोरेट बॉडी तेजें टेंडरींग जाता एज पर द प्रोसिजर दॅट शूड बी अ टेंडरींग.
I don't think it is a tendering is done for this cruise terminal. Secondly, जर तो GTDC अंडर आसा जाल्यार तेंच्यांनी स्पेसिफिकेशन्स दिवपाचे, सो तेंच्यांनी खंयचे परमिशन घेवन ते चालू केला आनी कोणी तांकां परमिशन दिला. वास्कोच्यान आमचो खबराकार हिरू महाले. दिवचलचो नगराध्यक्ष आणि दिचोली बचाव अभियानाचे बरेच पेटला. नगराध्यक्ष सतीश गावकरान केले सगळे आरोप आणि विधानां फटीची म्हणून सांगतना दिचोली बचाव अभियानान सतीश गावकराक फुडले फावट वेचूनच येवन दाखय असे आव्हान दिला. गावकार आणि नगरसेवक बाळू बिर्जेच्या राजीनाम्याची अभियानान मागणी केल्या. दिवचल पालिकेन बाजारातल्या कामांच्या बाबतीत चलयल्ल्या गैरव्यवहारांचेर डिचोली बचाव अभियानान उजवाड घातलेलो. तेका जाप दितना सतीश गावकरान नरेश सावळ दिवचलचे उदरगतीत आडमेळी हाडटा असो आरोप केल्लो. पण डिचोली बचाव अभियानान परत पत्रकार परिषद घेऊन त्याच्या आणि पालिका प्रशासनाच्या विधानातल्यो विसंगती दाखयत पालिकेचे नाव पेड्ड्यार करपी सतीश गावकार आणि नगरसेवक बाळू बिर्जेक भाजपातल्यानच काढून उडोवपाची मागणी केल्या. पळयात. आमच्या चेअरपर्सनान सांगला की जी स्टेअरकेस आसा पळय ही स्टेअरकेस पडपाक पावल्या म्हणून ती आमी काडटा म्हणून, आनी ती पडली जाल्यार तांचेर पडूं शकता ह्या हातून काडल्या म्हणून. पण हांगा चीफ ऑफिसराचो त्याच पेपरार चीफ ऑफिसर सांगता आनी टॅक्निकल सेक्शन सांगता स्टेअरकेस इज स्ट्रॉंग, स्टेअरकेसीक काय प्रॉब्लेम ना, पण ती आमकां काडपाक जाय कारण 4th फेसीक तांकां टॅक्निकल कितें प्रॉब्लेम्स येता, 4th फेज तांकां चालू करपाक मेळना, 4th फेसीक त्या हाज्या कारणान त्या डेव्हलपमेंटाच्या कारणान ती काडची पडटा. परत 2 कॉन्ट्रडिक्शनल स्टेटमेंट्स तांच्या दोगांय भितर आसा. सो हे स्टेटमेंट सारके ना, हाज्या कारणान आमकांय संशय येता, लोकांकूय संशय येता की भितर हांचें कितें चल्लां काय म्हणून. जुने पोलीस स्टेशन जे असले त्या जाग्यार नवीन प्रकल्प उबारपाचो जे आमी जेन्ना प्रयत्न केलो तेन्ना त्या प्रयत्नाक कोणी घातलो ते सगळे लोक जाणा. वॉकिंग ट्रॅक आमी बांदलो तेन्ना कोणे घातलो हे सगळे लोक जाणा. सेतू संगम कोणे घातलो, ताका बांदलो कोणे बांदूंक गेले, ताका घालपाचो प्रयत्न केलो हे सगळे लोक जाणा. कदंबा बस स्टँड कोणे घातलो हे सगळ्या बिचोलकारांक खबर आसा. ग्रावंडाची सादी ग्रावंडाचे मेंटेनन्स करपाचे सुद्दां हांचे कडेन जमाना. नरेश सावळाचेर आरोप करता आसतना तांचेर खूब आरोप केले, पण नरेश सावळ हो मनीस कसो आसा, हो कसो कार्यक्षम मनीस आसा हे आयच्या सतीश गांवकार आनी तांच्या कावन्सिलरान सांगपाची गरज ना. बिचोलच्या म्युनिसिपालिटीचे 2 जाण कावन्सिलर आसा हे पुरेपूर कारणीभूत आसा. आनी पयलो जो आसा तो म्हणजे बिचोलच्या म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन सतीश गांवकार आनी दुसरो जो आहा तो बाळू बिर्जे. ह्या लोकांनी आयज बिचोले म्युनिसिपालिटीचें नांव आसा तें घाण केल्लें आसा. आयज जी बिचोलची बीजेपी जे आयज म्हणटा पळय बिचोले म्युनिसिपालिटी बीजेपीची म्युनिसिपालिटी, आयज ही बीजेपीची आयज ह्या दोगा कावन्सिलरांनी बीजेपीची जी घाण केल्ली आसा आयज बिचोले सपोज गोंयाभर बीजेपीची घाण जाल्ली आसा. तेन्ना हांव बीजेपीक म्हाजी कळकळीची विनंती आसा की ताबडतोब आसा हे दोगा सतीश गांवकार असो चेअरपर्सन ताबडतोब एका खुर्चेची खाली करची. त्याच बरोबर म्हाजी मंडळाकूय विनंती आसा की हे जे 2 जाण आसा कावन्सिलर हांकां ताबडतोब आसा ते ह्या बीजेपी मंडळाच्या बीजेपीनसून हांकां हकालपट्टी हेंची दोगांची जावची ही हांव हेंची कळकळीची विनंती करता बीजेपी कडेन. आयज जेन्ना इलेक्शन जालें बिचोलच्या विधानसभेचे तेन्ना नरेश सावळ पडलो खरो, पूण तो 300-400 मतांनी पडलेलो आसा. तो 1000 मतांनी पडोंक ना. तेन्ना आनी तुका एक गोश्ट सांगूंक सोदता की जे 2 वार्ड तुजे आसा पळय त्या दोनूय वार्डांनी बरोबर लीड घेतलेली आसा त्या दोनूय वार्डांनी. तेन्ना तुका सांगूंक सोदता तूं नरेश सावळाक दाखोवपाची गरज ना. तुका कितें आसा तें आमी आतां इलेक्शनान दाखयतले. दिवचलच्यान आमचो खबराकार महेश गोवेकार. आता मारूया हेर खबरांचेर नदर. पळयात न्यूज राऊंडअप. शिक्षण खात्याच्या राज्य शिक्षणिक संशोधन आणि प्रशिक्षण परिषदेन गोवा समग्र शिक्षा अभियानाच्या जोडपालवान मुळाव्या शिक्षकां खातीर कार्यशाळा घडोवन हाडल्या. दयानंद कला केंद्रान कुडचड्यार चंदेरी फूड अँड कल्चरल फेस्टिवलाचे आयोजन केला. हे फेस्टिवल 30 तारखेमेरेन चलतले. बेकायदेशीरपणान चिरे आणि रेवेची येरादारी करपी 4 ट्रक कुडचडे पुलिशेन धरले. मायन्स अँड मिनरल कायद्याखाला कुडचडे पुलिशेन ही कारवाय केल्या. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेकार आणि सावड्डेच्यान प्रहर सावड्डेकार. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आणि ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.